कॅन्डिडेट आज एकंदरीत हे 6 दीस आसा जो आम्ही प्रचाराच्या दरम्यान आज आमच्या तिवरे वरगांव ग्रामपंचायतीच्या एक ह्या महालक्ष्मीच्या टेम्पलाच्या आवारांत भोंवता आणि अशें आसा की आमी जी कामां 5 वर्सां केल्ली आसा जी मागणी आशिल्ली पंचा तर्फे किंवा आमचे हितचिंतक आसूं आमदाराच्या देखरेखी आमच्या हाता खाली काम करून जी संदी मेळ्ळा तिचो आमी संदीचो पुरेपूर फायदो लोकांक दिल्लो आसा आनी तेकाच लागून ही पोचपावती म्हणून आमी ज्या ज्या घरांनी वता थंय आमकां बरो रिस्पॉन्स येता की आमी जेन्ना सांगता की परत एकदां निवडणूक उबे रावता तेन्ना ते म्हणटा आमकां खबर आसा पेपरार वाचिल्ले आसात आमी तुज्या बरोबर आसा तुवें ही कामां केल्या ती कामां केल्या अक्षरशा म्हणजे म्हाकाय खूब आनंद जाता कित्याक सांगिनासतना तेंच्या तोंडांतल्यान आयकलें वता की बाबा तुवें इतली कामां केल्या म्हणजे अशें जाला की प्रत्येक वाठारांत एक झेडपीच्या कामाचो एक स्तुती जाता आनी तेका लागून एक बरो रिस्पॉन्स आसा आनी आमी जैतिवंत जातले आमी फक्त मतदिक्यान जाता इतले चड मतदिक्यान येवपाक आमी प्रयत्न करतले. थँक्यू. सर तुमी झेडपी कॅम्पेनिंग स्टार्ट केल्लें आहा आनी आयच्या दिसा तुमी ती आहा कितें सांगचे दिसता? आमचे जिल्हा पंचायत बितकी खंडोळेचे उमेदवार श्री रमेशबाब भोसले यांचे घर घर प्रचार आज तिवरे वरगांवच्या ह्या विलेज पंचायतीच्या भागांत आज सुरू जाल्ले आसात. मोठे संख्येन आमचे कार्यकर्ते हिरीरीन प्रत्येक मतदाराक संपर्क करपाचें आज धोरण आमी लाबयलेलें आसा. अशा वेळाचेर हांव ज्या सगळ्या मतदारांचे आभार व्यक्त करता एक उत्स्फूर्त तरेचो पाठिंबो आणि जाणीन कोणी काम केल्लें आसा तांकां तेंच्या बरोबर आमी सदांच रावतले असो तरेचो विश्वास आनी असो तरेचो आशिर्वाद ताणीन आमच्या रमेशबाब भोसलेक आमच्या उमेदवाराक दिल्लो आसा. भारतीय जनता पक्ष ह्याणेन ह्या मतदारसंघान केल्ली विकासाची कामां प्रत्येक साधन सुविधा उपलब्ध करून दिल्ली आशिल्ली हो सगळो गेली 8 वर्सांचो हिशोब जो आसा तो आज डेफिनेटली रमेश बाबाच्या विजयान तो आज शिक्कामोर्तब जावपाचे ह्या मतदारसंघातल्या सगळ्या मतदारांनी आज ठरवलेलो आसात. म्हणजे सरपंच आदले सरपंच पंच सदस्य आणि हिरीन वाघरणारे म्हणजे वाघा सारखे कार्यकर्ते वाघिणी सारखे कार्यकर्ते आज प्रत्येक मतदाराकडेन संपर्क साधतात. आमचो घरोघरी प्रचार फक्त हांगसरूच ना बरें बाकीच्या ठिकाणी अन्य 3 ठिकाणी म्हणजे कार्यकर्त्यांच्या वरवीं आज सुरवात आसा. मोठ्या मतदिक्यान आज रमेशबाब भोसलेक निवडून हाडपा खातीर आमी निर्धार करतात आनी गद्दारांक हद्दपार करपा खातीर आमी आज सातत्यान करचें आसा. हांव एकूच म्हणटा प्रामाणीक एक उमेदवार प्रांजळ एक उमेदवार ज्याचो एक निर्मळ स्वभाव जो आसा त्या स्वभावान भितर आनी एक म्हळ्यार एक आमी तत्ववादी लोक तत्वां आमी काडून केन्नाच खोट्याक लावना आनी म्हणूनच हांव एकूच आव्हान करतलो तुमच्या माध्यमांतल्यान जे हांगा आसा थंय आसा सत्ते खातीर आपल्या पोटा खातीर सामके स्वार्थ आनी आपलो घाण दवरलेलें आसा अशें लोकां पासून पयस करून गद्दारांक हद्दपार करचें अशें एक नमळाईचे मागणें आहा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की युतीचो हो उमेदवार जावन आसा पण बरेचशे फावटी आमी पळयतात युतीचे ज्यांचे कडेन आमी युती केल्ले आसात नांव घेतलो मोगोब कडेन पण बरेचशे कार्यकर्ते तांचे आज विरोधक जे आसात म्हणजे गद्दार जो उमेदवार जो आसा ताच्या फाटल्यान आज प्रचार करतात. आमकां कांय फरक पडना पूण जो युतीचो धर्म पाळपाक शकना आनी त्या फुडाऱ्यांनी आपले कितें सिद्ध करपाक सोदतात हें आज लक्षांत दवरपाची गरज आसा आनी संपूर्ण म्हज्या प्रियूळ मतदारसंघांतल्या मतदारांनी आज लक्षांत दवरपाचें आसा. शिक्षीत जे लोक आसा जांकां साधन सुविधा
हेजो आमी आज गेली 8 वर्सां सातत्यान पाठपुरावो करून आज बरी तरेची सेवा दिवपा खातीर आमी प्रयत्न केले आसात. त्या प्रयत्नाचो फळ म्हणजे तो श्रमेश बाब भोसलेच्या रुपान आमकां जैतिवंत जातलो हें आमकां पळोवपाक मेळटा. आज बरेचशा आपण थंय अशें करणारे जे आसात पयलीं जे थंय उबे दिसतात ते हांगसर सगळीं कामां सादून आज फाटल्यान सुरी घालपाचो प्रयत्न केल्लो आसा पर्यंत तांकां जनता जी आसा ती माफ करपाक शकना. कारण जनता ही प्रिंसिपल्ड आनी ह्या पॉलिटिक्साचे डायनेमिक्स बदलपा खातीर आज श्रमेश बाब भोसले दुसरे फावट आपलें नशीब अजमावता. आमच्या सगळ्याच्या माध्यमांतल्यान आनी मतदारसंघातल्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक बरे तरेचे मतधिक्य घेवन श्रमेश बाब भोसले जैतिवंत जातलो अशी आमकां पूर्ण अपेक्षा आसा. सगळ्यांक देव बरें करूं. तर तुम्ही खूपशी वळख कंप्लीट केल्ले लोकांचो रिस्पॉन्स कसो मेळटा तुमकां? लोकांचो रिस्पॉन्स म्हणजे तो ट्रेमंडस आसा. लोकांनी 2 गोश्टी कडेन लक्ष दवरलेलें आसा की गेली 8 वर्सां केल्लो डेव्हलपमेंट बरेचशा लोकांचें अशें आसात की आमकां आनी कांय ना बरी तरेची सर्वीस मानवतेचो धर्म आमी पाळटात, मनीसपण आमी पळयतात. आमी कोणाक फुटींगपणाचे आनी अत्यंत म्हत्वाची प्रभावी विशय जर आज मतदारसंघान आज जाणीवपूर्वक घेतात ते म्हळ्यारूच आमी आपत्कालीन स्थितीन बरेचशा जाणांक रक्तदात्याच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां आमी पाविल्ले आसात. काल हांव अमेवाड्या भावात हांव क्रिस्तांव भावागेर घेतले. म्हजे मायन एक म्हाका सांगिल्लें आसात तुका आमी केन्नाच विसरपाक शकना. जो पर्यंत तुमी आसतले तो पर्यंत श्रमेश किंवा आमचे बाकीचे जे कोण आसा तांचे बरोबर आमी सदां जातलीं कारण तुमी आमचो जीव वाचयलेलो आसा. अशे तरेचें कार्य ह्या प्रियोळ मतदारसंघांतल्यान प्रियोळ प्रगती मंचाच्या वतीन चलता, भारतीय जनता पक्षाच्या वतीन चलता, वेगळ्या NGOच्या माध्यमांतल्यान चलता. ही आमची एक जमेची बाजू आसा. आमी कोणाची सोरो घालून लिव्हर पिड्ड्या खातीर करपा खातीर आमी हांगा निवडणुकीक देवले ना. तर ह्या लोकांक प्रामुख्यान तांचे साधन सुविधा आनी सोयी सुविधा उपलब्ध करपा खातीर आमी संस्कृतीचो वारसो मुखार व्हरपा खातीर ज्या लोकांनी संस्कृती इबाड करपा खातीर काबार करपा म्हाका मुखार व्हरल्या गांवांकूच स्वता ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी करपाक शकना. ते संस्कृतीचे भाशे उलयता आनी भुरग्याच्या पोटा पाण्याचो विश्वास करता. गेली कित्येक वर्स हे सरपंच आशिल्ले हे आशिल्ले पूण कांय करपाक शकले ना. नोकरी कोण दिवपाक शकता हेंचे कडेन कापास आसा. ह्या तरुणांनी आज लक्षांत दवरपाची गरज आसा. ही भूल थाप आसा, फटिंगपणाची भाशा आसा. हेंकां फटिंगपणाचे भाशेचे हेंकां लाथ मारून आज धांवडोवपाची गरज आसा. हें हांव सांगतलो आनी म्हज्या तरुणां कडेन हांव इतलीच मागणी करतलो. तुमचो फुडार घडोवपा खातीर आमी तुमचे बरोबर समर्थ म्हणून उबे आसतले. तुमचे लाख मोलाचे मत कमळाक दिवन श्रमेश बाब भोसलेक मोठे जैतिवंतान निवडणूक दिवन तुम्ही तुमचो फुडार घडयचो आनी ह्या प्रियोळ मतदारसंघात एक प्रामाणीक स्वाभिमानी अभिमानीचो झेंडो आज त्याच दक्षिण गोंयच्या जिल्हा पंचायतीचेर फडकोवचो अशें म्हजे सगळ्या मतदारांक आव्हान जावन आसात. सगळ्यांक देव बरें करूं. जय हिंद, जय भारत, जय गोवा.